गिताचो अंक A1 आमच्या बापान आमकां आपयल्या. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसू. तुमचे सगळे आसू. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवाधर्माचो विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोटसोल्यान तांकां नव्यान हाडूंक आमची शिराव. आमी सोगलीं क्रिस्तांवांचे सांदे. जेजूची कूड आमी बांदता आनी ताचेच वावराक कान मारता. पवित्र सभा आमची फामील. आमी सोगलीं हे फामिलीचे वांगडी. तोडी आमची बाळा भयणां नेनारपणान तशेंच कांय निंबा दिवन आपल्या खासगी कारणाक लागून आनी कातोलीक पवित्र सोबेची शिकवण मांडून घेयनासतना जेजूच्या हिंडांतलीं पयस केल्यांत. आयज आमी तांचे पासत मागूंक, तांकां समजूंक, तांचे फॉर्मोण मारिना जावंक, पूण तांकां आनी आमकांय कृपा मागूंक आयल्या. बापा, ती सगळीं एक जावन हें जेजूचें मागणें आमचें करुया आनी पवित्र सोबेच्या एकचारांतलीं कोट चोरून गेल्यान तांकां परतून हाडूंक ह्या मिसांत आमकां जाणबाय आनी कृपा मागुया. तशेंच आयज विश्व गोरिबांचो दीस आमी मनयता. गोरीब दुबल्यांक आमच्या आदारा उदेशी राखून फावो जावंक आमी मागुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जे भाशेन पवित्र तित्वे बाप, पोत आनी पवित्र आत्मा सगळी एक, तेच भाशेन आमच्या जिवितांत ह्याच एकसारपणान आमकां जिवंक देव उला करता. पूण जायती बावडी आमच्या जिवितांत घडी आमची भाव भयण जेन्ना कोट सोरल्यात ह्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान भायर सोरल्यात तेन्ना तांकां आमी बोगसणी दिवंक ना. व तांकां परतून ह्या धर्मांत परतून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. माथेवाचे शुभ वर्तमानांत 28-20 वरांत आमकां मेळटा, सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. ही बरी खबर न्हूच आमचे सभे धरूंक, पूण सगळ्या मनशां कुडाक तें परगटूंक आमकां आव्हान आनी उलो. पूण जायती फावटी ही बरी खबर आमी दुसऱ्यांक, आमच्या भावा भयण्यांक आमी दिवंक ना. जायती फावटी एकचारान एकवट आमी आमच्या जिवितांत आमी दवरूंक ना. तर या आनी सोबार दुसऱ्या पातकांचो उगडास करून ह्या वेळार देवा कडल्यान आनी एकामेका कडल्यान पातकांचे बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात.
homozo prada, homozo prada, homozo bodvodu prada, Javasot भाग्यवंत सदान सांकवार मरियेक सगल्यान देवदुदांक आनी भक्तांत आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हण प्रार्थना मागता. सत पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Amche magne aikon ye Moi madeva kutsoke Anisha vida ja está sonsari Kitya povedat mia sagapi Eva pace moi me Jesu Christa Eklos tu povet Eklos tu visvo, eklos tu pomysło. Mój madeva kutsoke, anisha vida ja isha sonsari. Amen. Dratuję. Nis kedvashena devaka argan diun betuita chico ani ziko rivelo rautat dadio kedvashena या भावांच्या जिविताचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद मारयेचे वरवीं तांकां देवाची कृपा फावो जावंक म्हण आमी मागुया. तेच पुरी ह्या वेळार थोड्योच घडण्यो ओगीच रावन आमच्यो इंतेसामां आमच्यो मागणी ह्या वेळार बापाक आमी उबारुया. Sotpodvedar deva, bogvagivondan kvar Marieci shekai, amko favo kelai de konami sontostau. Hemogala voice vinotin, ja sonsarand, surva vaita vignatli amka vatai, ani sorgar sasnacha sukak amka pavoi. He
आमी मागतां आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या काळार पोरचेक राखता तो श्रेश्ठ कुंवर मिंगेल उबो जातलो. राष्ट्रांत जल्माक आयली तें जावन दिश्टी पडूंक ना तसलो तोडमोड्याचो काळ येवचो आसा. तो काळ येतूच तुजे पोरचेक मुणगे जांची नांवां पुस्तकार बरयलोलीं आसात तितल्यांकूय तारोड मेळटलें. प्रितुमेची दुळी न्हिदलोलीं आसात तांचे मोदलीं जायतीं जाणां उठ्ठोलीं. थोडीं ससनाच्या जिविताक, थोडीं बेआबरूक आनी ससनाचे लोचीक. शिंकलोलीं तीं अंतराळावेल्या परजोळा पोरीं आनी खूब जाणांक प्रमाणीकपणान चलूंक शिकयलां तीं नोकेत्रां पोरीं. ससनाच्या ससनाक लोकलोकतोलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सगलीं म्हणुया. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्परा तूंच मोचें दायज, तूंच मोचें पात्र, मोचें दारचोणें तुजें चादीन राखूंक दवरलाई. हांव सर्वेस्पराक सदांच मोच्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो मोच्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कोदींच हालोना. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. देखून मोचें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पोरयान सवस्तायेन सूस जातोली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भोगतांक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख. जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. बागिवून पावलून कॉलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी कसो तुमी घेतला म्हणटूच ताच्या एकवटांत जियेयात. तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात. ताचेर तुमचें जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयल्या त्या पोरमोणे तुमच्या भावार्थांत अदीक घोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. मनशाच्या पोलक्या शाणेपणान तुमकां फसोवन कोणेंच तुमकां आपल्या ताब्यांत करिना जावंक चतूर रावात. असलें शाणेपण मनशाचे परंपरेचें आनी संवसाराच्या मोल तुत्वां पोरमोणे जायत, पूण क्रिस्ता पोरमोणे न्हय. ताच्या मनशा सोयबांत देवपणाची सगली बोरती आसा आनी हे ताचे बोरतेंत तुमी भागीदारां. सगल्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्याचें तो मस्तक. ताचे सोवें तुमची सुनोत जाल्या. ही सुनोत मनशाच्या हातांत केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी सोयबाची पुरी हिरोवणी. क्रिस्ताची सुनोत म्हणल्यार ही. तुमकां पवित्र स्नान मेवलें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बरोबर निकी पिली आनी त्याच बरोबर ताचे सोवें तुमकां पुनर्जिवंत केली. कित्याक ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केल्लो त्या देवाच्या पदवेचेर तुमी भावार दवरलो.
तुमच्या अपराध्याक लागून आनी सुनोत करूंक नासलोले कुडी पासत तुमी मेल्यात, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बरोबर पुनर्जिवंत केल्यात आनी सगलीं तुमचीं पातकां बोगशिल्ल्यात. समृद्धी पोरमोणे आमचेर आड आसले ते रिणाचें लेखपत्र ताणें काडून उडयलें आनी खुर्सार किळावून ते नाच केले. आनी अशें पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हिरोयली आनी आपल्या जैतीच्या परिवारांत व्हरून संवसारा मुखार तांकां दाखयली. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. उद्गार. सोमी म्हणटा, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, तुमचे सोवे आसो. जुआवा पोरमोणेन जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणलें, बापा हांव मागणी करतां तें तांचेच पासत न्हय, पूण हांच्या उतरां वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतल्या त्याय मनशा पासत. ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सवें आसाय आनी हांव तुजे सवें आसां, तेच भाशेन ती आमचे सवें एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. आमी एक तशें ती एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचे सवें आनी तूं म्हजें सवें, अशी ती सपनायन एक जावं. आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार ओळखून घेवं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावनो, एका दिसा खंय तरकारी आनी फळां एक भासाभास करतालीं, वेजिटेबल एंड फ्रुट्स, आनी ताची भासाभास एका नाल्लाक लागून जाली. आनी भासाभास म्हणल्यारूय तरकारी म्हणटा की नाल्लाक तूं तरकारी न्हू, तूं फ्रूट, तूं फळाचे जमेन वच. फळां म्हणटा हूंय तूं फळ न्हय, तूं तरकारी, तरकारेचे जमेन वच. आनी हे तरेन न्हय नाल्लाक तांणी तसोच सोडलो. पूण जेन्ना तांणी अदीक खोल गेली, अदीक सजमोली नाल्ल कितें तो, तेन्ना हांवें तांकां कळ्ळें नाल्ल तरकारी न्हय, नाल्ल फळूय न्हय, नाल्ल म्हणल्यार कोकोनट. म्हणटकच कोकोनट नासतना तरकारीन आनी फळांनी जिवंक जाता इंडिपेंडंट. बट तांणी म्हणलें हूंय तरी कोकोनट आसा जाल्यार आमच्यान आमकां आनीक रूच येतली. म्हणी भावनो, अशेंच कितें आमचे पवित्र सभेन हे नाल्ला भाशेन जायती आमची भाव भयण आयज अशींच वाटेर पडलेलीं आसात, खोट सोडलेलीं आसात. जायतीं भाव भयणां भावाट सोडून पयस गेल्लीं आसात. आनी जायते फावटी आमी क्रिस्तांवांनी, कातोल भाव भयणांनी आमचे हात धुवन तांकां पयस दवरल्यान. ओ मे बी कांय निबांक लागून गेल्यान, फुगडे आमचे चुकीक लागून गेल्यान, ओ जावं घडये ते आपले गोरजेक लागून खड सरून गेल्यान. पूण आयज पवित्र सभान कितें भशेन आयज आमचे फिरगोजेन हाचेर आमी नियाळ करता, असल्या खड सरलेल्या भाव भयणांक, असल्या पयस गेलोल्या भाव भयणांक आमी लागीं हाडूंक,
परतून एकचारान हे आमचे जमेन हाडून ही वाट स्वर्गीची ही संवसाराची एका दिसा चलूंक स्वर्गीच्या राज्यान वचूंक. पूण कित्याक ही भाव भयणां अशीं गेल्यांत काय एक नियाळ करच्यो गरज आसा. ती गेल्यांत म्हूण न्हय घडये फाल्यां आमी ह्या जम्यान वचोंक शकतात. ते पासत कित्याक लागून ती गेल्यांत हे थोडे मुद्दे तुमच्या मुखार दवरता. पयलीं खातीर घडये जावंक शकता पवित्र सभेची तितली शिकवण ना जावन पवित्र सभेची स्वतां घडये आमी कॅथेकिझम म्हणटाव जावं टिचिंग्स ऑफ द चर्च जावं दाखले आसात आमचे डॉक्युमेंट्स घडये हे सजमना जावन जायत फावटी भावाट बेश्टो फुसफुसलो जाला शेलो कसो जाला आनी आमी पळोवन गेल्यान घडये थोडीं. हो मे बी जायत फावटी चिंतून की पवित्र सभेन पॉलिटिक्स चलता. दॅट इज द बेस्ट वे. सारकें चलना म्हणटकच आमी पोड काडया. तिसरी वस्त जावंक शकता मे बी देवाच्या उतराची खोलाय ना. वी हॅव नॉट बीन रुटेड इन द वर्ड ऑफ गॉड. हें देवाचें उतर इतल्या वर्सां हांव जियेत आयलां आनी सडनली आतां हांव चिंता पवित्र सभा सारकी ना म्हणटकच कळटा की पवित्र सभेन देवाच्या उतराची खोलाय आमकां ना सजमणी ना. फुडें जावंक शकता आमच्या खबरांनी जावं वाड्यांत गांवांत कुटुंबान आमी खबरो करता एकामेकाचे वायट उलोवन घडये तांकां दिसलें आसलें दीस इज नॉट अ रायट प्लेस. घडये आमी तांकां दुखयल्यांत स्पिरिच्युअली मॉरली इमोशनली घडये जायत्या आमच्या कोरन्या वरवीं आमी भाटाबेसांक लागून हेर वस्तूक लागून घडये जायत बट आमच्याच भाव भयणांक आमी दुखयल्यांत आनी ताका लागून ती पवित्र सभा सोडून गेल्यांत. घडये जावंक शकता कायदे घडये जोड पडल्यात आमचे पवित्र सभेन न्हू. काजार जावपाच्या टायमार कुवन्यो घेवपाच्या टायमार बावतिजमाच्या टायमार घडये जायत फावटी मरणाच्या संस्काराच्या टायमार वो तिरावणी संस्काराच्या टायमार घडये जायत फावटी कायदे स्ट्रीक आसलेल्यान घडये आमकां दिसलां दीस इज नॉट अ रायट प्लेस. घडये जावंक शकता आमची पवित्र सभा घडये एट्रॅक्टीव ना व्हेरी इनोवेटीव ना क्रिएटीव ना. थंय बरें जाता हिंगा बरें ना सदांचें मिसां सदां तेंच पाद्री तोच फादर थंयसर बरें जाता बँड डिफरंट जेवण खावण हांगा कांयच ना. घडये असले एट्रॅक्टीव घडये ना जावन जायते आमची भाव भयणां परतून गेल्यांत खोड सोडून गेल्यांत. घडये आमी जायत फावटी तांचे फॉर्मळ मारलां न्हू फॉर्मळ मारलां. समुदाय घेयना जाल्यार सायबीण ना न्हू मिसा घेयना जाल्यार वावर करूंक घेयना जाल्यार अमके तुका रायट्स नाय. घडये हांव सायबिणीक वचना तूं आमगेर येवंक ना हांव तुमगेर वचना जायत फावटी फॉर्मुळा मारल्यांत आनी हे तरेन जायत फावटी घडये तांकां दिसता आसतलें चल आमी या आयज पवित्र सभा आयज नोवेनान आमी मागता असल्या लोकांक परतून हाडूंक. आनी कित्याक परतून हाडुया. वी कॅनॉट लीव विदावट देम. वी कॅन लीव आमच्यांनी जिवंक जाता ती ना जाल्यार बट आमकां देव म्हणटा क्रिस्तांव जिवीत खरेंच जियेतलें जाल्यार ह्या नाल्लाची रूच गरजेची. तांणी मिसळ जावंक गरजेचें. नाल्ल जेन्ना तरकारीन पडटा तेन्ना अदीक रूच येता न्हू. ती भाशेन ही क्रिस्तांवांक परतून हाडूंक गरजेचें न्हय आमी तांचे विरेत जिवंक जाता म्हणून पूण आमचें क्रिस्ती जिवीत आमकां एकचाराचें सगल्यांक वेंगून ही जिविताची वाट चलपाक आमकां उगडास करता. आयज पयलें वाचप आमकां म्हणटा सगल्या राष्ट्रां मदें जेन्ना एकवट आसता थंय खुशालकाय आसता थंय जिवीत आसा. थंय एके भाशेन लांब जिवीत लांब आंवकाचें मेवता. यू गेट अ ग्रेटर लायफ वी वॉक टुगेदर. सगळीं राष्ट्रां अंतर करिनासतना सगल्यांक जेन्ना आमी वेगळयता तेन्ना एक देव एक राष्ट्र एक कूळ जाता. भाग्यून पावलू कोलोस्कारांक बरोवन आयज दुसरे चिटीन आमकां उगडास करता. जे भाशेन जेजू क्रुसार मरून आमकां सगल्यांक ताणें तरेकवार लोकांक बापाशी एकठायली. आपल्याचेंच जिविताचें बलिदान करून ताणें सगल्या राष्ट्रांक एक केली. रोगतान आपल्या धुवन काडली. ते भाशेन तो म्हणटा आमी दर एका क्रिस्ती बावड्यांनी ह्या जेजू भाशेन कसलेंच निबा लायनासतना कसलेंच आडकुडे सोडिनासतना दुबाव धरिनासतना आमी जेजूच्या मोगा पासत जेजूचो पाटलाव करची गरज. तें की खरें क्रिस्ती जिवीत. जाल्यार आयज शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा बापा जे भाशेन हांव आनी तूं एक आसा ते भाशेन सगळीं तीं एक जावं. कसलेंच अंतर धरिनासतना वेगळोचार धरिनासतना कितले आमच्या जिवितांत कोश्ट येवं बेश्टें सोडून धांवंक न्हय. एका दोंगरार तोंड आसा ताका उजो गायलो जाल्यार फुरफुर कोण काबार जाता.
एक पावस गेलो वत येयले लासून मोरता पूण जीं झाडां आसात इतले वर्सां ती केन्नाच मरोना कित्याक तांची मुळां खोल रिगलोलीं आसात वेरेज तें तोंड ताचें वयलें तें तसलो भावाटगाय आमचो इलेशे कोस्ट आयले इलेशेन त्रास पडले कोणें कितें म्हणलें ओ कितें जालें ओ पादिगारान कितें म्हणलें सोडून या पवित्र सभा जायना ते पासून जेजू म्हणटा आमचें जिवीत खोल आमी रिगूंक जाय आमकां पवित्र सभेचे दाखले आसात क्रिस्ती फिदेली लायची हो एक दाखलो जावन आसा ले फेथफूल वोकेशन तुमच्या लोकां लौकिका खातीर आपोवणें आनी आपोवणें कशें एकमुडें न्हय एक एकल्यान जिवपाचें न्हय हें आपोवणें म्हणल्यार सगळीं सांगता तरेकवार डॉक्टर्स नर्सीस लॉयर्स इंजिनियर्स टिचर्स पेरंट्स सगळीं बाराबोर वावराडी मायग्रंट्स सगळीं आमी बाराबोर ही जिविताची वाट चलोवंक सो आ वोकेशन इनवायट्स अस टू लिव फेथफुली आ मिशन ऑफ क्रायस्ट आमचें प्रवादीकपण यादनीकपण आमचें गवळीकपण सांगाता चलोवंक ते बसत ह्या दाखल्यान हे आमकां इस्कुटावन सांगला पाप साहेबान आमी सगळीं सांगाता तरेकवार लोक पातकी जावं कोणूय तो जावं आमी सगळीं सांगाता येवन ही जिविताची वाट चलोवंक हालींच एक आनीक नवो दाखलो आयला तो म्हणल्यार पात्रीस कोर्दे एक बापाचो मोग एक बापाची वेंग कितें ती पाप साहेब फ्रांसीस आमकां उक्ताव करता तो म्हणटा कितलोय लोक वायट जावं कितलोय आपली भुरगीं पाड जावं एक बापूय आपल्या भुरग्यांची कुयदाद घेता तांकां आपल्या राखता सांबाळटा ही सपोर्ट्स देम ती भाशेन देव आमची सगळ्यांची राखण करता ते बसत जाय ताका आमी सगळीं सांगाता रावलेलीं एक मुडी रावन सालो तारोण मेळो ना तारोण मेळटा जेन्ना आमी सगळीं सांगाता रावता दॅट्स वाय पवित्र सभा म्हणल्यार चर्च ऑफ कम्युनियन म्हणल्यार एकमुडी जियेतली न्हय पूण आमी सगळीं सांगाता येवन सांगाता देवा दिनवासता तेन्ना देवाचें तारोण सुरू जाता आनी ते बसत भयणी भावनो कितें करुया सगळीं आमी एकचारान रावूंक हें लिबा लावन गेल्ली कोर सोडून गेलो भाव भयणांक तशीच सांडुया गाय परतून हाडुया परतून हाडपाक कितें थोडेशे उपाय हांव तुमकां दितां फ्यू टिप्स पयलें म्हणल्यार आकारणी करपाची पवित्र सभेची शिकोवण जावं स्वता कितें ती सजमना कॅथेकिजम सारकें जायना हे डॉक्युमेंट्स कितें शिकयतात ते आमकां कांय सजमना ते बसत पवित्र सभा जायती आकारणी करता जावं PBC ले लिडर्स कॅथिकॅथिकल यूथ तरणाट्यांक भुरग्यांक जायती आकारणी फॉर्मेशन करता जावं धर्म प्रांतांत जावं फिरगोचेन जावं डिनरी मोडार ही आकारणीत आमी वांटो घेवया आमचे बिब्लिकल एपोस्टलेट कॅथिकॅथिकल एपोस्टलेट जायते फिरगोजांनी येवन आपआपली देवाची उतराची सजमणी आमकां दितात शिकवण दितात ती मांडून घेवया देवाचें उतर वाचूंक सुरू करुया घरांनी नियाळ करुया आमकां जिविताचे प्रकाश डेली फ्लॅश रिफ्लेक्शन बूक जायते आसात वाचुया हे वाचले उपरांत आमचें जिवीत भोवतेन वाडटलें जेन्ना ही शिकवण ना तेन्ना जायत फावटी दुबाव येतात त्या बसत आकारणी गरजेची देव उतराची सजमणी देवाचें उतर वाचूंक गरजेचें जायते कडेन आमी चूक केली आसतली तुमी आनी आमी पाद्री कशे आमचे चुकीक लागून घोडे जायतीं भाव भयणां खोर सोडून गेल्यांत पयस गेल्यांत माफी मागुया लेट अस से सॉरी अँड ब्रिंग देम बॅक ल्हान जावया ल्हान जालो जाल्यार दोंगर कोसळून पडना ल्हान जाता तेन्ना एक नवो पूल बांदून येता यू बिल्ड अ न्यू ब्रिज वेन यू बिकम हंबल इन लायफ ते बसत पवित्र सभा आतां ल्हान जावन पाप साहेब फ्रांसीस हेंच मागता बी हंबल अँड गो टू देम डोंट आस्क देम टू कम टू यू ती तर पवित्र सभेन येतली जाल्यार आमी वचूंक जाय ल्हान जावन तांच्या मरणाच्या वेळार दुखाच्या वेळार पवित्र सभा म्हणटा तूं वच तांगेर दॅट इज द बेस्ट टायम टू गेट देम बॅक त्या वेळार सगळीं मोवाळटात सगळीं सेन्सिटीव जातात त्या वेळार जेन्ना तूं वेता तुवें बुजवण दिवंक त्या लोकांक त्या कडेन तुका मानून घेयनात जायत पण त्या वेळार गेली जाल्यार कोण तुका धांवडोवचो ना त्या वेळार गेली जाल्यार आमी तांकां परतून हाडूंक शकतात दुसरी वस्त म्हणटा तांकां आमी ओपननेस मानून घेवपाक जेन्ना ती मिसड जातात वी गेट मिक्स अप इन एवरी वे पॉलिटिक्स म्हळ्यार समाजीक म्हळ्यार काजारांक आनी हूंय सगळ्याक आमी भेटता तांकां पूण पवित्र सभा येतकच आमी तांकां पयस दवरता
म्हणटकच पवित्र सभेत आमी उक्तें मन तांकां दवरुया, मानून घेवया. ती चुकून गेल्यान वेचीक पुता भाशेन, प्रॉडिगल साना भाशेन येता ती परतून मानून घेवया. एक मोगाची वेंग तांकां आमी दिवया, भेट करुया. लेट अस विजीट देम इन आवर कम्युनिटीज. आमचे समुदायान कोणी जाय तो प्रोटेस्टंट जो बिलिवर्स लोक आसतलो जाय बट विजीट करुया. विजीट करूं मेळना, लेट अस प्रे फॉर देम. मागणी करुया तांचे पासत. दॅट इज द ओन्ली इन्स्ट्रुमेंट दॅट यू कॅन ब्रिंग देम बॅक टू गॉड. कित्याक मागण्यांक पावर आसा, पदवी आसा मागण्यांक. जेन्ना हांव मागण्यान रावता तेन्ना जायत्यो मिलाग्री म्हज्यांनी करूंक जातात. आनी निमाणी ओस पवित्र सभा आमकां मागता ह्या कोडसोलल्यांक वेंगोवंक जिविताची गोवाय. इंग्लीश भाशेन म्हणटात एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन द वर्ड्स. आमच्यांनी घोडे साद्या उतरांनी कांय परगटूंक जावचें ना, बट म्हज्या जिविताची देख हांव कसो जियेतां, म्हज्या कुटुंबान कसो जियेतां, हांव समुदायान कसो भोंवतां तें ती पळोवन कोणी जायती पडना दिसता बाबा ही खरें क्रिस्तांवां, ही खरें कातोल लोक भाव भयणां सुदोरल्यान बरी जिवीत जेता म्हणटकच हांव आय एम कमींग बॅक अशें तांकां दिसून येत. भयणी भावनो, गरजेचें जायत पावटी आमच्या जिवितान निराशीपण येता आनी आमकां से नाका पवित्र सभा चल या तुय. इंग्लीश भाशेन म्हणटात वी से द ग्रास इज ऑलवेज ग्रीन ऑन द अदर सायड. तोंड खंय पयशिल्ल्या वाटान अदीक हिरवें आसता, पूण जेन्ना हांव थंय वेतां तेन्ना म्हाका कळटा परतून की हिरवें तोंड तें न्हय, हे वाटेन हिरवें दिसता. ते पासून जायत पावटी आमी रिग्रेट जाता, जायत पावटी आमी चुकून येता तेन्ना परतून येवपा लॉस दिसता. कितें म्हणटलीं काय त्या पासून आमी तांकां परतून घेवंक गरजेचीं. निमाणी ओस 2 ओस ह्या दिसांनी चलतात आमकां. पयली ओस म्हणल्यार ह्या वर्साचो विशय जेजू तूं आमचेशी राव. जेजू इमावस वेतेल्या शिसां बरोबर चल्लो, कित्याक ते निराशी जाल्ले, भावार्थ सोडलेलो. तांकां दिसलें जेजून फटयलें आमकां आनी ते पासून सोडून ते परतून वेताले इमावस. जेजू तांचे सांगातात चलून देवाच्या उतराची गोडसाण तांकां दिता आनी ते परतून येतात आनी जेजू पासत आपलो जीव दितात. तेच भाशेन असले भाव भयणां वरवीं आमच्या समुदायान, आमच्या फामिलींनी जायते निराशीपण येता, कोश येतात, आटे बिटे येतात. ते वेळार आमी सांगात दिवया, तांकां सजमोवया, देवाच्या उतराचो नियाळ दिवया. तेन्ना ती परतून येतलीं. तेन्ना ती म्हणटा बाबा आमी वेचून न्हय पवित्र सभा, कित्याक पवित्र सभा आमची. कितलेय त्रास कोश्ट येवं, वी आर गोइंग टू स्टँड फॉर क्रायस्ट. आनी निमाणी वस म्हणल्यार ह्या दिसांनी घोडे तुमी आयकलां आमचे सिनड 2023 वावर चलता, जो जावचो आसा ताची जायती तयारी चलता. क्वेश्चनर दिवन धाडल्यात आमकां. ही प्रोसेस चलता आसतना पाप साहेब 3 वस्तू आमचेल्याक मागता. एक नवी पवित्र सभा घडोवंक, बेश्टी शेलो न्हय पूण अखंड मूड घेतलेली पवित्र सभा बांदूंक, फेलोशीप एकचाराची बांदूंक, एकामेकाचे बोक्षितले आमी बांदूंक. कशें 3 वस्तू. पयली वस्त एनकावंटर गॉड. आमी देवाक भेटोवंक. इफ यू डोंट एनकावंटर गॉड इन माय फॅमिली, म्हज्या फॅमिलीन देवाक भेटना जाल्यार जायती मन मागीर त्रास येतात, कोश येतात, निराशीपण येता. इफ आय एम नॉट वीथ गॉड, जेन्ना हांव देंवचाराचें आयकतां, दुस्मनाचें आयकतां तेन्ना हांव देवाक पयस दवरतां. तेन्ना म्हज्या जिवितान म्हाका पळोवन वचून दिसता, जीव दिवंक दिसता. सो फर्स्ट वी नीड टू एनकावंटर गॉड. आमी एकामेका सवे देवाक भोगूंक जाय. दुसरी वस्त म्हणल्यार टू लिसन टू गॉड. जेन्ना आमी एकामेकाक आयकता, एकामेकाचे कोस्ट, आयज जायती फावटी प्रोसेस फादर पीपल आर व्हेरी बिजी, नो वन इज देयर टू लिसन टू मी. आयज भुरगीं पासून म्हणटात फादर माय पेरंट्स हॅव नो टायम टू लिसन टू मी. म्हणटकच आयकोपाचो गूण आमकां गरजेचो. आयज कितलीं भाव भयणां गेल्यांत, कित्याक कोणें तांकां आयकूंक ना, कोणें तांकां सजमून घेवंक ना. आनी तिसरी वस्त पवित्र सभा मागता टू डिसन. टू डिसन निर्णय घेवंक बरें. जेन्ना आमी देवाक भेटता, अणभवता, आयकता तेन्ना आमी बरे निर्णय घेता. दुसऱ्याचे फॉर्मोन मारिना, दुसऱ्याक आमी किकोन करिना, दुसऱ्याक भायर रावना. पूण आमचें डिसर्नमेंट म्हणल्यार तांकां परतून देवाशी हाडूंक. तर बाबनो हें सगळें बरें जातलें जाल्यार आमी परतून असल्या सोडलेल्या भाव भयणांक एकठांय करतले जाल्यार आमकां देवाच्या आदाराची गरज, मागण्याची गरज. लेट अस कंटिन्यू प्रेयिंग फॉर देम. फुडें फिजिकली हाताक धरून ओडूंक जावचें ना, पूण तांचे पासून मागत रावया. आनी आमचे लागीं कितें जाता तें समुदायान जावं कुटुंबान
फिरवोजेन समाजान आमच्या जिविताची देखी वरवीं एकामेकाक बोगसूंक एकामेकाक मानून घेवन ही जिविताची वाट ही मावसाची वाट सांगाता जेजू सांगाता घेवन आनी आमी हे निराशी जालोल्यांक दुखवलेल्यांक सांगाता चलूंक एका दिसा एक आमी जिवाड बोगसण्याची मोगाची पवित्र सभा बांदूंक कुर्बा दी म्हूण रुजाय सायबिणी फुडें घालून बापा लागीं मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची सोता आमी परगोटुया. सोत मानता देवा, सोत पदवेदार देवा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या गोरवी संभवलो. आंकवार मरियेतावन जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कुश सोंसलो. ताका कुडसोर जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गात चडलो. सोत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुंतवी करूंक. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कायमच्यो गरजो पवित्र सभेच्या नांवान देवा बापाक आमी उबारुया. तूं कोडप आनी ह्या कोडपार हांव म्हजी सोबा बांदतलो. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी कोडसरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणी सोबे ओदीक मोग मोयपास दाखोवंक आनी पवित्र सोबेची शिकवण दिवन तांकां परतून जेजूच्या हिंडांत हाडूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. चोर येता तो चोरूंक आनी दुस्पोट घालूंक. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकां मदें धर्मा नांवान फुटी घालिना जावंक तशेंच वेगवेगळी निबां लावून नागरिकां मदें दुस्पोट घालिना जावंक संविधाना आड वेता तें पयस करून पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. जेजू मोस्तोक आमी सांदे, जेजू दाखवेल आमी फांटे. सगळ्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी जेजू मोस्तोक म्हूण वळखून आनी ताका चिकटून रावूंक आमी जेजू दाखवेलीचे जिवे सांदे जावंक देव कृपेची फळां दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. तुमी वचूंक सोदतात. जेजू सांगतात तें तांकां कठीण लागलें देखून तीं ताका सोडून गेलीं. पवित्र सोबेची शिकवण जायत्यांक कठीण लागता. तांणी आपली मनां उजवाडावंक आनी जेजूच्या हिंडांत परत येवंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. भोव स्वर्गीचे बापा, तूंच आमचो सांबाळणार आनी दोनी. आमचे लागीं जायती मागची आसा, पूण ह्या वेळार थोड्योच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तर ती तूं मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ताना थोड्या वेळार गीत घेवया. C3 आमची सगळीं गुपीत चिंतना. आमची सगळीं गुपीत चिंतना.
सगळीं उबी रावया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत्पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, आंकवार मारयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे घोटणी हाडून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागता. त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां पारोया. आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत्पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वथाय आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या दिसा सोमयार निकी आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोर कोटाव. आपल्या आंकवारपणाची वदवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची दियावोय साहली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकोयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो तोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार volia तुझ्या वैभवान. सोगी तुका सोय सोय. सोगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी
येता ताका सोय सोगी तुका सोय सोय सोगी तुका सोय सोय बापा खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हेच गोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तूं आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले हो हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासोचो मोर पोंची तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले तुमी ही सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही मोज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचे रोगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासोत ते वारोतोले हे मोच्या उगडासाक खोरा Bavardaco god porkotoja Jakulsani polor živon bona Porvi tuve nam kasodojli somja Sonsarača sorvonada amči Jezucia modnaco ani ponočivon poraco, ami bokti poni ugrasko hortam, ani očivitaco undo, ani isurvunici kalsto kaso morpitam. Tužimo kariong, ani tuži seva korongam ka favo kelai dekon. Ami toka din Ani Jezuची कूड आनी रगत शेवतल्यास आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारुले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसन धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या मिसाक भाग घेतल्यांची सगळ्यांची काकलूत कर
तांकां आनी तुजे इश्ट गोदींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. अंकवार मरिये देवाची माई संगती भाग्यवंत धर्मदाम आनी सर्व काली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोदपद वेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीशा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवत की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक वटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेडयाच्या जेवणाक पयल्यांत ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत घेवया. D46 शेळयांक हांव दार. Deus, viశ్వాస
जिवीत मोचे मागू तुका विश्वासान तुझे आम्हा शेल्या दोळ्याची सूर एकाच विरानो समोर तुका विश्वासान तुझे आम्हा शेल्या दोळ्याची सूर एकाच विरानो समोर Morogoni, Auschwitz, Dacie Kati, Dojar Woru, Aja Usman, Apolona, Dacie Solun, Awocona, Wielka Wysłasona Suci. Ama shelia gloria Jesu Eka svira novo somo Wielka wysłasona studzie Ama shelia gloria Jesu Eka svira novo somo प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत अंकवार मरी देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटोयल्या त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसवण केलाय ह्या पोसवणाचे गोटायेन आमची माये वरवीं तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण भोगोवंक आमी तयार जावं हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी बसूया आयच्या ह्या मिसाक देवाच्या उतराची मोडणी केल्या फादर जॉर्ज फर्नांडीस गांवांत साजोराचो दोन प्रांतीक लोकीक सेवे केंद्राचो उद्देश ले सेंटर हाचो डायरेक्टर आनी तो आपलो वावर ह्या केंद्रांत करतना जायते तरेचो आदार आमकां फावो करता जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश आमचो सेवा धर्म ह्या सगल्यो ताचे उद्देशी डायरेक्टर तो ह्यो सगल्यो एके भाशेन कॉर्डिनेट करता आनी आतां तो लार दे एस्तुदांदेस पणजे थंयसर आसता जायती बरेपण आमकां लोकिंकांक करीत भाशेन आमची अकादमीक जायत्यो वस्तू
तो घडून हाडटा तो खेरीत भाशेन पादवीकाराच्या नांवान हांगा वावुरतल्या एर याज्ञिकाच्या नांवान आनी सगळ्या नाविलीच्या फिरगोसकाराच्या नांवान आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो शुभ आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आमी मागता. आयज सेवा धर्माची मांडवळ करतल्या सोमेस्तांक आमी शाबासकी दिता. फुडल्या सोनवारा सकाळीं 8:45 वाजता इगोर्जेची सफाई करूंक दियालगोना आनी दोंगोरी वाड्यांतली भावा भयणां. गेल्ल्या आयताराक दोरुमदान जाला ₹67,390. भायर सरतना लूट करची न्हय, सवकास भायर सरची. फाटीं आसात ती पयली भायर सरतली. दोनी वाटेनी एंट्री आनी एक्झिट गेट्स आसात. तुमी भितर सरल्यांत त्या गेटींतल्यान भायर सरचे न्हय. म्हजे दावे वाटेन भायल्यान माटवांत आशिल्ल्या बाबा भयणी शिमितरीची आशिल्ल्या गेटींतल्यान भायर सरचे आनी इगोर्जे फुडें तेच परी म्हजे उजवे वाटेन भायल्यान बसून आशिल्ल्यांनी पोस्टा वाटेन गेट आसा त्या गेटींतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडवळ तुमी सांबाळची. आयज आमच्या बुतिकास वाड्यांतल्या फिरगोसकारांनी दोनी वाटांनी कॅन्टीन घातलेलें आसा. तातूंत च्याव आनी खावपाच्यो वस्तू विक्रेक मेळटात. तुमी त्यो घेतल्यात आनी तुमचो आदार दितल्यात म्हूण आमी रावता. आमची फिरगोज तरणाटी आमचो फिरगोजीचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसतली. ह्या कॅलेंडरान आमच्या नावेलीच्या फिरगोजीची पुराय म्हायती तुमकां मेळटा. एका कॅलेंडराचें मोल फकत ₹50. तुमी तो विकत्यो घेवन तुमच्या घरांनी लावचो आनी तुमच्या सोयऱ्याकूय दान कसो दिवचो. इगोर्जेंत भितर आसा त्या सायबिणीचे मुर्तीचो उमाव घेवचो न्हय. पयसूच रावन भायर आसलेल्या सायबिणीचे इमाजीक मान बगावन नोमान करचो आनी बॉक्सांत तुमच्यो वातयो घालच्यो. SOP सांबाळचें आनी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळचें. 15 फाल्यां सकाळीं 9 वाजता सगळ्या सरकारी कारभाऱ्यांक व सरकारी कचेरींत वावुरतल्यांक, पंचायतांत काम करतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींत, आदवोकांक वयर कसलोय वावर धंदो करतल्यांक आमी मिसाची भेट समोर उक्तल्या. सगळ्यांनी हाजीर जावचें फाल्यां सकाळीं 9 वाजता. 15 फाल्यां सकाळीं 10:15 वाजता परबे निमतान इगोर्ज आनी इगोर्जेच्या आग्न्याच्या सफायाचो वावर जातलो. जाता तितल्यांनी वावराचो वस्तू घेवन हाजीर जावचें. जी कोण जानेर, फेब्रेर आनी मार्चाच्या म्हयन्यांत लग्न जावचीं आसात तांकां शिकवण आसतली. फाल्यां 15 सांजे 6 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. आमचे इगोर्जेंत पेटिशन बॉक्स आसात. ह्या बॉक्सांत तुमच्यो गरजो, तुमची मागणी ह्या बॉक्सांत तुमच्यान घालून येतात आनी दिसभर आमचो मागण्याचो जमो इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप ह्या मागण्या खातीर देवाक मागणी करतात. तेच परी सांजे जेन्ना पवित्र संस्काराक आमी भोजन करता तेन्ना हीच मागणी आमी देवा बापाक उबारता. 17 परबीच्या दिसा मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 9:15 आनी 10 वाजता. इंग्लीश भाशेन मीस दनपारां 12 वाजता. 10 वाजतांची मीस बिशप एमरिटस आलेश डायस समोर उक्तलो. परबी दिसा इगोर्जेक लागीं आसलेल्यांनी व गोठ्ठात आनी मिसाक येताना चलोवन येवचें. हे परी आमी ट्रॅफिक सांबाळूंक आमी आदार दितले. आमी जाणा फेस्टिवल्स जाय तो लोक येतलो तर गोठ्ठात आनी न्हय मोटरसायकल वो गाडी पूण चलोवन येवची. फुडल्या आयतारा फिरगोज तरणाट्यांक जमात आसतली सकाळीं 11 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. ह्या म्हयन्याचे 21 फुडल्या आयतारा आमच्या गोवलेक वर्साचो निमाणो आयतार आनी त्या दिसा
आमी जेजू क्रिस्त सोपता सोर्वांच्या राजाची दोबाजीक परब आमी समोर उरता. हीच संदी घेवन आमी आमच्या आख्या नावेलीच्या फिरगोजेंत पवित्र संस्काराचे पुरसांव काडटले. जी मांडावळ आमी ऑक्टोबराचे 7वेर रुजाई साबिणीच्या पुरसांवांक केलोली तीच मांडावळ आमी सांबाळटल्या. सगळीं उबी रावया. सदविस्पोर तुमचे सवी आसूं आनी सद पदवीदार देव बाब आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. रुजाई सायबिणीक मागणी. ए बोव पवित्र आंकवारी, बोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुजव्यांत सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खोतखोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोष चोडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळोशें कर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. ह्या वेळार आमची गरजो आमची मागणी माये वरवीं देवा बापाक आमी उबारुया. देवाची माई, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कृपेन बोल्लोले. हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हण हांव त्रेकतां. हे सोंसोल्यांचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो. त्याच संतोषांत हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करुण्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन खोतखोत्यान मागतां. ज्या खोतखोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें, म्हजी काल ती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळोशे कोय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बरोबर मारयेक उलो मारून नोमान मारये म्हणुया. नोमान मारये, कृपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पुजेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमां पापियां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.